ल्हान एकल्याची काळजी स्वता घेवपाक जाय, दुसरो काळजी घेवची ना. आनी हांवें पयल्या लायफान म्हणजे आतां 18-20 वर्सां जावपाक गेली पॉलिटिकल लायफान की जशें दोतोरान सांगलां की म्हाका एटॅक येवन गेल्लो, म्हाका राती दुखपाक लागलें, हांव फाल्यां वचून म्हणजे बायलेन म्हाका फोर्स केला आतांच वचपाक जाय, पूण हांव म्हाका दिसता तुजे मदें आहा. ह्यो गोश्टी जेन्ना ह्यो गोश्टी दोतोर सांगता म्हणजे हेजेर लक्ष घालपाक जाय. हार्ट अटॅक म्हणटा तो केन्ना आमकां जाणटेल्यांक येता, भुरग्यांक येता अशें ना. आज आमी पळयता की 20 वर्साचे भुरग्यां धरून 18 वर्साचे भुरग्यां धरून जाणटेल्यांकूय येता. सो केन्ना असली गोश्टी जाता. जशें डॉक्टर मिलिंदान सांगलां, आमी प्रयत्न करता की हॉस्पिटल बरें केल्लें आसा, खुबशी गोश्टी केल्ल्यो आसा. डॉक्टर मिलिंद म्हाका सदांच सांगता कितें हेल्प जाय म्हाका सांग. कितें आसता, सरकार आनी दोतोर दोनूय गोश्टी मेळोन ते आमकां फुडें व्हरपाक जाय. सुशील बाबाक सांगलां, सीएमाक सांगलां, भिवपाची गरज ना अशें आमकां सीएम म्हणत आसता. हांव केन्ना केन्ना भिता, कित्याक लास्टाक कितें जे येदें व्हडलें हॉस्पिटल केलां ते फाल्यां लोकांक अर्पण करपाक जाय. आनी ज्यो सुविधा केल्ल्यो आहा ते सर्जिकल वॉर्ड केल्ले आसा, ऑपरेशन थिएटर केल्ले आहा, मॅटर्निटी वॉर्ड केल्ले आहा, हे लोकां खातीर दिवपाक जाय. नाल्यार ते बंद उरले जाल्यार ते फुडें वयचे ना सारके. सो हांव सदांच पत्र करून सीएमाक आनी आमचे विश्वजीत बाबाक लेटर बरयता, मॅसेजी घालता की हो जो सुविधा जे आमच्या हॉस्पिटलान केल्लें येदें व्हडलें हॉस्पिटल बांदलां तें लोकां खातीर अर्पण जावपाक जाय. पूण ही बरी गोश्ट, मिलिंद सारके मनीस, डॉक्टर मिलिंद सारके मनीस जे भायर सून आपणाचो जो ते व्हडलें प्रोफेशन आसा ते सोडून ते आज आमकां लोकांक सेवा दिवपाक गोंयांत रावपाचें हें केल्लें. खूब कमी लोक अशे आसतले की जे आमी हांगा घेतल्या आनी परतून दिवपाक जे फुडें सरता. कित्याक पयशे श्रेश्ठ न्ही, जगपाक आमकां 2 टायम जेवण, 1 टायम च्या. पयशे घेवन आमी जर फाल्यां ना, आमकां खबर आसा जाणटेलें कितें आसा, भुरगीं कशीं पिट्टा आनी कोणाक मारता आनी कितें करता, एकमेकाक झगडटा, खावपाक पयशे आमचे दवरलेले. ह्यो गोश्टी ना धरता डॉक्टर मिलिंदान आपणाचो सेवा परतून दिवपाक हो भाग ताका हांगा परतून इंग्लंडच्यान आतां सांगतालो की आपण परतून वचना, हांवें चिंतलें वयतलें म्हूण, पूण आज लोकांचो प्रेम आनी लोकांचो मोग आनी लोकांचे जे हांगा गोंयांत जाय तितूंत भितर हांव हॅप्पी आसा. आनी हांवें डिसायड केला की वयचो ना आनी हांगाच रावतलो. हांव ताका तुमचे मातून पत्र येता भारतीय जनता पार्टी घडून हाडपाक भरपूर प्रयत्न केले आसा, ताका पुरेपूर हाताळलेला आमचो सर्जिकल करतात. कित्याक आमी चडशीं जाणटी एबाव 60 कित्याक दवरला, 60 वर्सांची वयर चडशीं भायर सरतात, चेकअप करपाक वचतात, कित्याक तांकां कोण तरी घेवन वचपाक आसना. सो स्पेशल सराक फक्त 60 वर्सां वयर महिला खातीर दवरिल्लो आसा. चडांत चड सरांचे देव बरें करूंक ओके म्हाका आयोजीत केला सर. तशेंच दोतोराचे हांव आभार मानता, तशेंच दोतोराचे आभार मानता हो हांगा तुका मार्गदर्शन केल्या बद्दल आनी म्हाका हांगा केल्या बद्दल. सेवा पखवाडा म्हळ्यार पंदरवडो फोर्टमॅन. सो गेली वर्सा एक न्यू कॉन्सेप्ट आयलो की सेलिब्रेशन करचे पेक्षा आमी सेवा करूया. रादर दॅन सेलिब्रेटिंग लेट्स डू द सर्वीस. कित्याक तुमी पळयताय न्ही जाल्यार जेन्ना तूं कितें कोणाकूय करता आनी तो तुका थँक्यू म्हणटा, बरें दिसता, यू फील प्राऊड. ते फिलींग सगळ्याक आयला आसतलें. सो एक्झाम्पल आतां जे डॉक्टर्स आनी नर्सीस जीएमसीन जावं प्रायवेटान काम करतात, सगळ्यांकूच हाय सॅलरी पे जायना आसतली, नर्सीस, हेल्थ केअर वर्कर्स. पूण तुम्ही तांचे कडेन जे उलयत न्ही, दे आर व्हेरी व्हेरी कंटेंटेड. जो हॅपीनेस कोशंट आसता एंड ऑफ युअर करियर, जेन्ना 65 वर्सां जातात, रिटायर जाता, यू नो आतां जालें आयुश्य सोंपलें, तेन्ना तो हॅपीनेस जो आसता, लायक माय पेरंट्स आर टीचर्स, they were not paid very high, but they were extremely happy and we got everything what we needed. So तशें करून हो सेवा इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो थोडक्यात सांगता, गेले वर्सा आमच्या हॉस्पिटलान अलॉंग विथ द डिफरंट बीजेपी मंडळास आमी 7 कॅम्प केले, सावड्डे, काले आनी सगळी कडेन केले. तशें ह्याय वर्सा फर्स्ट म्हाका विश्वास इज माय गुड फ्रेंड हांवें म्हाका फोन केलो. हांवें म्हणलें येस यू डू इट, वी आर देर. Thanks to all my nurses, doctors and hospital staff. तांणी सगळ्यांनी लीव बीन तशें कांय ना, कित्याक थोडे जाण संडे काम करतात, तांकां मंडे ऑफ आसता. सो नोबडी सेड आय एम नॉट कमिंग, एवरीबडी सेड येस. सो तुमी सगळ्यांनी आतां हो जो आयचो जो कॅम्प आसा तातूंत भितर आमी डायबिटीज चॅक केल्या, सो फास्टींग शुगर, मागीर बीपी चॅक करतले, आनी ईसीजी व्हेरी इम्पॉर्टंट. ईसीजी म्हळ्यार कार्डिओग्राम. तो जर नॉर्मल आसा व्हेरी गुड, ईसीजी नॉर्मल आसा, तुमचो प्रेशर, डायबिटीज ना आनी कांयच त्रास जायना जाल्यार डोंट वरी, गो होम, कांयच जावचें ना. जर कार्डिओग्राम जो काडला तातूंत भितर कितें मेळ्ळा आनी तुमकां डायबिटीज नाल्यार प्रेशर आसा जाल्यार
आमी तुमचो इको करतले. इको म्हळ्यार सोनोग्राफी हार्ट चेक करतले. हांगाच कुडचड्यारच आमचे इको मशीन आसा तें हाडपा मेळना, ट्रान्सफर करपा मेळना. आनी हो मार्केटींग कॅम्प बी न्ही इको करपाक जावं सपोज कोणाक ब्लॉकेज मेळ्ळो, एक्झाम्पल दिता, आय होप टचवूड कोणाक मेळचो न्ही, सपोज मेळ्ळो जाल्यार DDSSY हाच्या अंडर आमी तांकां फॉलोअप करून प्रायवेटान नाल्यार GMCन आमी करून घेतले. सो कोणाकूय कितें मेळ्ळें जाल्यार रायट फ्रॉम द स्टार्ट टील द एंड इट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी. आमचो नंबर आसा, तुमी कोणाक फोन केल्यार जाता. आनी लास्ट इयर आमी अशेंच केल्लें आसा. आतां आमच्या हॉस्पिटलांत सरान सांगलें तशें इतली सगळ्यो सुविधा आसता. लोकांक प्रश्न पडटा की बाबा इतली सुविधा म्हळ्यार पयशे, प्रायवेट डॉक्टर्स मीन्स पयशे, हें समीकरण जाला. इट्स मे बी ट्रू टू सम एक्सटेंट, यू हॅव टू पे, पूण तितले न्ही जितले दिसता. हांगा बसले जातले अर्दे म्हजे पेशंट ते म्हजे फुड्यान येतात. सो दे नो. आनी बेस्ट म्हणल्यार गोवा गव्हर्मेंटान जी DDSSY सुविधा केल्या आमच्या हॉस्पिटलांनी आसा, कांयच पे करपा पडना. ते पयशे आमी जे बील करता गव्हर्मेंट आमकां रिइम्बर्स करतात. So only thing I will request Nilesh sir to make sure that it's reimbursed a little quicker, because we are not funded by corporate. So if suppose some money is not there, it becomes a little problem, because we are small, all the hospitals in Goa. But DDSSY services itli bari asa. Ami Vidija knows, she manages the DDSSY, आमचे staff. So सगळ्याक आमी जे कितें हाजे कडेन प्रोसिजर करतले ते अंडर DDSSY. So आमी अनेक सांगता सर तुमकां, तुमचे जे व्हॉलंटियर्स, पंच आनी ZP मेंबर्स, तुमचे जे लोक आसा तांकां सांगात की DDSSY रिन्यू करा. अर्दे पेशंट DDSSY रिन्यू करना आनी थोड्यांनी करूंकूच ना, विच इज लिटल सरप्रायझिंग. कितें जाता, पेशंट येता, कार्ड आसता, पूण ते रिन्यू आसना, तो OTP तांकां पावना. सो कार्ड आसा पूण आमी रजिस्टर करता, आमकां रजिस्ट्रेशन जायना. आनी 2-3 दीस जातकच आमकां फोन येता, ना तुमी करपा जाय आशिल्लें, जायना तुमचें. सो वी आर इन द सूप. आमकां चार्ज करचें पडटा आनी पेशंट आमकां हे म्हणटा कार्ड आसतना बी जावना. आनी मागीर वेगळो मेसेज स्प्रेड जाता की आमी DDSSY आसतना करनात. सो हेल्थ कॅर म्हळ्यार कशें आसा, पेशंट, पॉलिटिशियन, सोशल वर्कर्स, डॉक्टर्स, नर्सीस, वी ऑल हॅव टू वर्क टुगेदर. जाल्यार नांव पिड्यार जाता हेल्थ कॅराचें. आनी गव्हर्मेंट प्रायवेट सांगपाचें म्हळ्यार गव्हर्मेंट आनी प्रायवेट एकूच म्हाका जाल्यार दिसता. कित्याक आमी GMCंतल्यान शिकून आयल्या. माय वायफ वर्क्स इन GMC, आय डू प्रायवेट. DDSSY इज प्रायवेट इनिशिएटीव फॉर द गव्हर्मेंट, फॉर द प्रायवेट. सो एंड ऑफ द डे प्रायवेट आनी गव्हर्मेंट म्हणून लोक वेगळे आसनात. एमर्जन्सी दोतोर जाय, तो प्रायवेट काय गव्हर्मेंट तशें कांयच ना. सो